त्याचे लागीं वता थंय बसकाय घेवची आनीक तांकां फुलांनी येवकार करपाक मागता कल्पेश हाजे लागीं की राखी प्रभुदेसायक फुलांनी येवकार करचो तसोच मोमेंटो दिवं. महेश भाऊ मोमेंटो दिवपाक मागता. दिवपा कडेन मागता तेणी महेश भाऊक फुलांनी येवकार करचो. तशेंच बाप दादाक योगांनी बाबा येवकार करपाक मागता कल्पेश फिलीप. आनी मानवा कडेन मागता की तेणी दयानंद फळदेसायक फुलांनी येवकार करचो. मानवी देव बरें करूं. परत एकदा जे मॅन ऑफ द टुर्नामेंट जी सायकल आसा ती आमकां राखी प्रभुदेसाय यांनी स्पॉन्सर केली आसा आनी मागता आमच्या चीफ गेस्ट लागीं थोडें उलोवप करचें. नमस्कार. श्री मल्लिकार्जुन देव प्रसन्न श्री शिवपुरुष देव प्रसन्न हांकां नमन करून आयच्या ह्या व्हॉलीबॉल टुर्नामेंटाच्या उदकावणाक हांगा हाजीर आसा आनी आज आमचे मदीं आसा गांवचे वेळीप महेश वेळीप, बाबू वेळीप जे एक्स डेप्युटी सरपंच, तशेंच हांगचे एक बरे सदांच एक्टीव आसपी कोणाच्या उल्याक पावपी अशे दयानंद फळदेसाय भाई, तशेंच नवदीप. आनी हांगा सगळे चेहरे नवे दिसतात कित्याक हांवूय जशें की आतांच तांणी म्हणलें की पयले फावटी पावलां हय तुमच्या हांगा बारशा की नलकट्टा गांवडोंगरी ह्या गांवांक पयले फावटी पावलां पयली फावटी. पूण जेन्ना काणकोण किंवा खंय वता तेन्ना हांगच्यान सदांच प्रवास केल्लो आसा. म्हणून आज एक सौभाग्य लागले फर्स्ट टायम हांगा येवपाक आनी हें पॉसिबल जालें नवदीप आनी आमचे दयानंद भाई तशेंच शिवनाथ बॉयज तांणी एक उलो मारलो आनी तांच्या उल्याक एक मान दिवन आमी हांगा आयलीं. सो आज हे व्हॉलीबॉल टुर्नामेंट जाता, गांवांनी अशे व्हॉलीबॉल टुर्नामेंट जातात आनी अशा ह्या टुर्नामेंटांतल्यान प्रत्येक भुरगे फक्त व्हॉलीबॉलूच न्ही तर डिफरंट फिल्ड्स ऑफ स्पोर्ट्स जशे क्रिकेट किंवा एथलेटिक्स हातूंत खुबशे हातूंत भितर आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांतले भुरग्यां भितर खूब टॅलंट आसात. आनी ताजें आज सगळ्यांत व्हडलें एग्जाम्पल म्हणल्यार नेत्रावळीचो बाबू गांवकर. ह्या बाबू गांवकरान नेत्रावळी न्ही गोंयाच्या गांवगिरे वाठारांतले काणकोणाय गांवडोंगरी भितरूय कितलीशीच एथलेटीक नॅशनल गेम्सां भितर मेडल्स घेतल्या. पूण बाबू गांवकराची एक स्पेशलिटी आसा की ताणें गोंया खातीर पयली गोल्ड मेडल दिले आनी गांवगिरे वाठारांतल्यान त्या वाठारांत ग्रावंड ना आनी ताणें ताची प्रॅक्टीस आसा ती पाली सारकेले दोंगरार धांवून गेली. अशे विविध आसात. आता तुमच्या हांगा भुरग्यां भितर बारीक बारीक हे टुर्नामेंट जातात पूण प्रत्येक टुर्नामेंटांतल्यान एक आपल्याक संदी मेळटा. सो तातूंतल्यान आपल्याक दिसता आमकां हे बारीक टुर्नामेंट तातूंतल्यान कांय ना पूण हो तो टॅलंट आसा न्ही तो प्रत्येक जी कला आसा ती साध्य करपा खातीर आमकां अशें प्लॅटफॉर्म जाय. आनी हांव आभार करता शिवनाथ बॉयज हांणी एक बरे
व्हॉलीबॉल सारकेलो टुर्नामेंट घडोवपाचो हे घेतला, टुर्नामेंट घडोवप हे सोपी गजाल न्ही, हातूंत खूब मेहनत आसता. आनी हांव तुमची प्रायजां पळयतालें, उदर नवदीपान ताजी स्टेटसारूय घाल्ली, ते म्हणले प्रायजां खूब आसात. सो प्रत्येक हातूंतल्यान प्रत्येकाक एक उर्बा दिता, कारण आज एक बारीक सुद्धा वस्त जावन एक धाकल्या भुरग्याक सुद्धा जेन्ना आपण एक कसले काम करता आनी आपल्या ताजे एक जैतिवान म्हणून एक चिन्ह मेळटा तेन्ना तातूंतल्यान आपल्याक एक प्रेरणा येता. हय, आज आपल्याक हे बारीक मेळ्ळा पूण आपल्या आनी मुखार वचपा जाय. सो तशें एक बरें काम तुमी करतात. अशें व्हॉलीबॉल न्ही, बाकीच्या क्षेत्रांत तुमी काम करात. तशेंच हांगा खुबशे यूथ दिसतात, बारीक बारीक भुरगेय दिसतात, आनी प्रत्येका भितर खंयची ना खंयची तरी टॅलंट आसतले. काल बाबू गांवकर नेत्रावळीच्या जेन्ना हायस्कुलाचे स्पोर्ट्स डे आशिल्लो तेन्ना ताका चीफ गेस्ट म्हणून आशिल्लो आनी ताजो थंय सन्मानूय जालो. त्या वेळार ताका 2 शब्द सांगपाक लायले आनी ताणी 2च उतरां ती ताणी सांगली, इतली मोटिवेशन आशिल्ली, हांव ती तुमकां रिपीट करपाक सोदतां. ताणें सांगले की ताणें जे भुरगीं आसा तांकां एक धाकलें उदाहरण दिलें. ताणें सांगले वाघ आनी हरण, वाघाची स्पीड ही 60 आसा आनी हरणाची स्पीड ही 80 आसता, पूण वाघ हरणाक धरता, चेस करता आनी खाता. कित्याक? कारण वाघ हो कॉन्फिडन्सान धांवता, कितें मेळोवपा खातीर धांवता, आनी हरण हे आपल्या कडेन ताकद आसा, शक्ती आसा, पुणून आपल्याक वाघ खातलो आपूण मरतले म्हणून भयान भीत धांवता. सो लायफांत तुमी कितले कमी आसूं, कॉन्फिडन्स लेवल आनी तुमची जी प्रतिकाशक्ती ती हाय दवरात, वाघा भशेन दवरात. कित्याक हरणा कडेन बाकी सगळो टॅलंट आसा, पूण हरण जेन्ना भिता किंवा तुमकां दिसता ना ही स्टेज म्हाका जमपाना किंवा हे म्हजे कडेन जमपाना, हांगा बरे लोक आसा अशें पळयनाकात. तुमी पळयात, हांव स्टेज हांवें परफॉर्म दिवपाक हांव म्हजे 100% दितलो. फक्त स्पोर्ट्साकूच न्ही, शिक्षणा खातीर किंवा खंयचेय धंदो किंवा कसलेय लायफांत तुमी काम करतले तातूंत भितर हेच जर तुमी कॉन्फिडन्स आनी 100% हातूंतल्यान जर तर मुखार गेले जाल्यार आज बाबून जशें नांव केलां तशें प्रत्येक हातूंत भितर जैत ही तुमची आसतली. ह्या वेळार म्हाका आयकुपा लायले आनी हांगा 2 उतरां सांगपा लायली, म्हणून देव बरें करूं म्हणटा.